सगळ्यांक तुमकां देव बरी सास दिवं. आमी आयज दीस भेटयता आयचे नवें समरुमदात समुदाय आवर लेडी ऑफ फातिमा ह्या समुदायांतल्या जावन एकल्या कुटुंबा पासत आमी मागता देवान तांचेर साबार बासांनी आशिर्वाद घालूंक. तशेंच ह्या आयचे नवें आमी भेटयता भुरग्यां पासत देवाचीं भुरगीं अशीं तीं जिवंक देवाचो आशिर्वाद तांचेर पडूंक आमी मागता. आपल्या परिक्षा ताणें आन्सर केल्यात बरे भशेन तांकां शाबासकी दिता. तशें जेजूच्या मोगान कुरबेन वाडोवंक आमी तांचे पासत मागता. आनी तशेंच आयज 29th वेडिंग एनिवर्सरी समरुमदात देवदीत आनी साल्वादोर ह्या जोड्या पासत आवय बापाय पासत ह्या कुटुंबा पासत आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. आयज आमच्या नोवेनाचो 4थो दीस आनी आयच्या दिसाक आमचो विशय भुरग्यांक जल्माक हाडप आनी भावार्थान वाडोवप गोराब्यांक संतोश हाडटा. भुरगें जावन आसा देवाचें वोट देणें. आयचो विशय भुरग्यांचेर आदारलेलो आसा. आवय बापूय आपल्या एकवटा वरवीं भुरग्यांक जल्माक हाडटात आनी उपरांत त्या भुरग्यांक वाडोवंक सगळो आदार फावो करतात. भुरग्यांच्या देण्या पासत आर्गां दिवया ती जाणवायेन आनी पिरायेन देवाच्या मोगान आनी पेल्याच्या सेवेन वाडोवंक तांचे सोवे आमचो मोग दाखोवया आनी संतोशाच्या उमाळ्यान भरूंक ह्या मिसांत वांटो घेवया. ज्येश्ठानो, आयचो विशय आमकां भुरग्यांक जल्माक हाडप आनी बाबार्थान वाडोवप गोराब्याक संतोश हाडटा, कुशालकाय हाडटा. आयज होच विशय आमच्या गोराब्यांनी आवय बापायन हाडून आनी खऱ्यांनीच आपलो गोराबो कुशालकायेचो करून ती कुरपा मागुया. आनी ह्या वेळार आमी चुकल्या आवय बापूय कशीं आमची जबाबदारी सांबाळून भुरग्यां वाटेन तांच्या आकारणे वाटेन ही आमची असोगताये खातीर दुसऱ्या आमच्या पातकां खातीर आमी देवाचें बोगसणें मागुया. हांव बाकी सर पोतवेदार घेता आनी तुमकां बघा बरयली म्हजो गुन्यांव विचार मोनाचे दोतोरान विचारू वायट आदारांनी वयर सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. हे पासत म्हाज्या सदांच आंकवार बरे सगळ्या देवदूतांनी भोंवतात आनी तुमकां आबावडी दिवं म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनोदी करात हांव प्रार्थना मागतां. सोर पोतवेदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं.
प्रार्थुया. सोर पोदबेदार देवा, भोव भाग्यवंत अंकवार मारयेची शेकाय आमकां फावो केल्याय देखून आमी संतोश्तांव. हे मोगाल आवयचे विनोदीन ह्या संवसारांत सोर वायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासणाच्या सुखाक आमकां फावोय. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोबें आनी पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. दोन दुतांच्या इतिहासावेलें वाचो. त्या दिसांनी फिलिपी शारांतली उठोवन पावलोच्या आनी सिलासाच्या आंगार आयली. अधिकाऱ्यांनी तांची आंगोस्त्रां पिंजून काडलीं आनी तांकां दांड्यांनी मारूंक लायले. खूब मार दिल्या उपरांत तांकां बोडकुणींत घाले आनी तांची बरे भाशेन राखण करात म्हूण बोडकुणीच्या राखणदाराक फर्मायलें. हुकुमा प्रमाणें तांणी तांकां भितरल्या कुडांत दवरले आनी तांचे पांय कोराड्यांनी घालून घोट केले. सुमार मोदयांनी पावलू आनी सिलास मागणें कोत्ताले आनी गायोन करून देवाक वाखाणटाले तें दुसऱ्या पयद्यांनी आयकलें. ओचीत एक बोड दोन काम जाली आनी बोडकूण बुन्याद सोयत हाल्ली. सगळीं दारां उक्तीं जालीं आनी सगळ्यांच्यो सांखळी पडल्यो. जागो जावन बोडकुणीच्या राखणदारान सगळीं दारां उक्तीं जाल्लीं देखलीं आनी कोयती पळून गेले म्हूण समजून तलवार भायर काडून तो आपलो जीव घेवंक सोदतालो. पूण पावलून व्हडल्या ताळयान म्हणलें, तुका कांयच वायट करूं नाका, आमी सगळे हांगाच आसा. राखणदारान दिवो हाडूंक लायलो. मागीर तो ताकतीन भितर गेलो आनी सगळोच कडकडून पावलूच्या आनी सिलासाच्या पांयां पडलो आनी तांकां भायर हाडून ताणें म्हणलें, सायबानो, म्हाका तारण मेळूंक हांवें कितें करूंक जाय? तांणी ताका सांगलें, सुम्या जेजूचेर बाबाद दवर आनी तुका आनी तुज्या कुटुंबाक तारण मेळटलें. तेन्ना ताका आनी ताच्या घरांत आसलेल्या सगळ्यांक सुम्याचें उतर तांणी परगटलें. रातच्या त्याच वेळार तांकां व्हरून तांणी ताची चोवणां दिलीं आनी थंयचे थंयच ताणें आनी सगळ्या ताच्या कुटुंबान पवित्र स्नान घेतलें. उपरांत ताणें तांकां आपल्या घरा व्हरून जेवण वाडलें आनी देवाचेर बाबाद दवरूंक आपणाक फावो जालें देखून सगळ्या ताच्या कुटुंबान खुशाली केली. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो, तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय सवेस्परान. आनी एकदां म्हणुया, तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय सवेस्परान.
म्हज्या तोंडांतलें प्रार्थन आयकून घेतलां म्हूण सवेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिनवासतां. तुजें दुता मुखार तुजें किर्तन घालतां. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार साश्टांगी तुका नमस्कार करतां. जबाब तूं बरो आनी विस्वाशी, सगळ्या परस व्हडलें तुजें नांव आनी तुवें दिल्लें उतर देखून तुजें नांव वाखाणटां. तुका उलो मारलो ते वेळार तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें काळीज गोड केलें. म्हाका भिरांत दवरलय. जबाब तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय. म्हज्या खातीर तुजो उजवो हात कितेंय करूंक तयार. तुजो मोग सवेस्परा सासणाक बालगत तोखता. तुजें हातांनी म्हाका रचलाय. आतां म्हाका सांडू नाका. जबाब उद्गाराक सगळीं उबी रावया. स्वताचो आत्मो धाडटलो आनी तो तुमकां पूर्ण सोद शिकयतलो. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. जोवा परमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, आतां हांव म्हाका पाठयला ताजेशी वेता. तरी तूं खूंय वेताय गाय म्हूण तुमचे भितरलो एकलोय म्हाका विचारिना. पूण हांवें तुमकां हे वस्तू सांगल्यात देखून तुमची काळजां खोतीन भरल्यात. तरी आसता हांव तुमकां सोद सांगतां. हांव गेलो जाल्यार तुमकां आदामाचें, हांव वचना जायत जाल्यार शारुदी तुमचे सोरी येवचो ना. पूण हांव गेलो जाल्यार ताका तुमचे सोरी धाडटलो आनी तो येतलो तेन्ना पातका विशीं, निती विशीं आनी निर्णया विशीं तो संवसाराक गुन्यांवकार करतलो. पातका विशीं कित्याक ताणें म्हजेर विस्वास दवरलो ना. निती विशीं कित्याक हांव बापाशी वेतां आनी तुमी म्हाका आनीक पळोवचे ना. निर्णया विशीं कित्याक ह्या संवसाराच्या अधिकाराचेर कास्तीचें प्रमाण पडलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. प्रितीच्या इश्टानो, आयचो विशय आमकां कुटुंबाचेर नियाळ करूंक आपयला. कुटुंबान आवय बापूय भुरगीं आसात आनी म्हणटकूच आजी बिची आमकां नियाळ करूंक आपयता. अशें दिसता न्हू 2001 वर्सा पोप जॉन पॉल II, आतां भाग्योन पाप सायतो जोआंव पॉल II, ताणें इटालीच्या एका जोडयाक एक कापलाक घोव बायलेक
ब्लेसड म्हूण कूड जोडली. तांची नांवां लुईगी बेल्ट्रामे आनी मारिया कुर्सिनी. ही दोगांय घोव बायलां. देवान तांकां 14 भुरगीं दिल्लीं. 2 पूत 2 धुवो. फिलीप आनी सेजार आनी एन्ड्रिकिता आनी स्ताफानिया. दोगूय पूत पाद्री जाले. एक डायसिसन पाद्री जालो ऑफ रोम आनी दुसरो रिलिजियस पाद्री जालो. स्ताफानिया माद्री जाले आनी एन्ड्रिकिता आमकां मेळना, माद्री जाला पळय ते. आनी हो एक भाग्यवंत कुटूंब. युरोपाच्या त्या काळार झूज चलताले आनी एकाच्या घरांत एक व्हडलो आसरो आसलो आनी ह्या ओस्त्र्यांक जे सैनीक जोडणी जाताले हो घराबो तांची सेवा चाकरी कोत्ताली. कित्याक मारिया कुर्सिनी ही आवय एक टिचर आसली आनी एक नर्स आसली. म्हणटकूच ह्या असल्या पिडेवून तांचो ह्या घराब्यान सांबाळ केलो. लुईगी बेल्ट्रामी बँकान सर्वीस करी. ही वॉज अ बँकमॅन आनी आपल्या घराब्याचे उदार पसण करी. हो घराबो भाग्यवंत घराबो. पाप साहेब फ्रांसीस म्हणटा, पाप साहेब जॉन पॉल म्हणटालो, द फॅमिली, द कपल lived an extraordinary life in an ordinary way. आपले सामान्य जिवीत ताणें वर्ताभरीत जियेली. आनी तो म्हणटा की हो घराबो सदांच इगोर्जेन आसती. जेन्ना दर दिसा हूंय चुकय नासतना मिसाक येताली. म्हयन्याच्या पयल्या शुक्राराक इगोर्जेन पवित्र आसताले. ह्या पवित्र वराक ती हाजीर आसताली. हे भाशेन तांकां इगोर्जेचो जायतो मोग आसलो. तशेंच जेन्ना सुटयो पडटाल्यो ती दोर्या चडशी दोंगरा चडशी वचून वेळ सारताली. तांच्या घराब्यान सदांच मागणें आसलें. देवाचें उतर वाचताली, तेर्साचें मागणें करी. दुसऱ्यांक सदांच हो घराबो उदार आसलो. दुसऱ्यांचे गुरजेक तो पावतालो. हे भाशेन हो घराबो आनी जोडे लुईगी बेल्ट्रामे आनी मारिया कुर्सिनी. अशें सांगतात की चवथे भुरगें एन्ड्रिकिता आवयच्या कुसव्यान संभोवलोलें तेन्ना तेच्या आवयच्या कुसव्याक पिडा जाल्ली, कॅन्सर जाल्लो. आनी दोतोरांनी सांगलेलें पळय ह्या भुरग्याक जल्माक हाडिना काय. भुरग्याक जल्माक हाडल्यार आवय मरोंक शकता. भुरगें वाटोवतलें पूण आवय मरतली. पूण ही दोगांय घोव बायलां देव भक्ती मनीस, पवित्र सभेची शिकवण पाळपी मनशां आनी तांकां नाका आसलें पवित्र सभाचे शिकवणेचेर आड गेल्ली. एके भाशेन भुरग्याचो जीव काडून आपल्या कुसव्याक. आनी दोगांयनी निर्णय घेतलो की आमी भुरग्याक जिवीशी मारचें ना, एबॉर्शन करचें ना. आनी आवयन कितें म्हटलें, हांवें जायतीं वर्सां संवसार पळयला पूण म्हजे कुसव्यान जें भुरगें आसा ताणें एक दीस पासून संवसार पळोवंक ना. आमची कशी ह्या भुरग्याक जल्माक हाडून. आनी ही आवय काळजीदारपणान ह्या भुरग्याक जल्माक हाडलें. आनी अशें जालें की त्या आवयक कांयच जालें ना. एका म्हयन्या उपरांत ह्या भुरग्याक ताणें व्हरोन इगोर्जेन बावतीस दिलो. आनी उपरांत कांय वर्सांनी उपरांत ती ह्या संवसाराक मेली. पूण इश्टानो, पाप साहेब जॉन दुसरो हे पयले जोडे फर्स्ट कपल ब्लेसड म्हणून आमकां आख्या युनिवर्सल इगोर्ज बातेक फावो केले. हे भाशेन हो घराबो.
इश्टानो, दोग कपल्स घोव आनी व्हंकल न्हवरो फुडें सरतात काजार जावपाक. आनी काजाराचो हेतू कितें काय? टू बिल्ड अ फॅमिली. आनी कसलो फॅमिली? भाग्यवंतपणाचो कुटूंब घडूंक हो तांचो हेतू ह्या घोराब्याचो. आनी म्हणटकूच मरो पर्यंत ती विस्वाशी रावप आनी एकामेकाचो सांबाळ करूंक आनी दोगांयनी भुरग्यांचो सांबाळ करूंक ही तांची जबाबदारी. आनी लग्नाच्या दिसा ह्या तरेन तांकां विचारता, लग्न जावन तुमची कशी? आनी देखून देवाच्या हातांतलीं भुरगीं मोगान घेवंक आनी तांकां बाबार्थान ल्हान व्हड करूंक तुमकां खोशी आसा? आनी ती म्हणटात, वय म्हाका खोशी आसा, वय आमकां खोशी आसा. हे भाशेन द नेचर ऑफ द सॅक्रेमेंट ऑफ मॅरेज ही आमकां रिस्पॉन्सिबिलिटी दिता. हांगासरूच ह्या साक्रामेंटा वरवींच जबाबदारी वता भुरग्यांक जल्माक हाडूंक आनी भुरग्यांक ल्हान व्हड करूंक. सो भुरग्यांक जल्माक हाडलें हें काम सोंपना, पूण भुरग्यांक वाडोवपाक ही जबाबदारी आवय बापायची व्हडली. आनी म्हणटकूच आवय बापायन भुरग्यांक सांबाळूंक जाय आनी बरे देखीन वाडोवंक जाय. आमची दर एक फॅमिली म्हणल्यार इज अ सेमिनरी ऑर अ कॉन्वेंट. आनी जूय सगळे तरेचे फॉर्मेशन आकारणी सुरू जाता ह्या आमच्या घोराब्यांनी, जावं तें ह्युमन फॉर्मेशन. आमी भुरग्यांक मनशां कशी जियोंक शिकयतात, ह्युमन वॅल्यूज, जावं कोणाक आदार करपाक, बाबा गूड डिसिप्लीन, गूड मॅनर्स, गूड मॉर्निंग म्हणपाक, सॉरी म्हणपाक. हे भाशेन आमी भुरग्यांक ह्युमन मनशा भाशेन आमी मनीस जावन तांकां आमी शिकयता. दुसरें म्हणल्यार आमची क्वॉलिटी, आमची आत्मीक वाटेन स्पिरिच्युअल रिलेशनशीप मागणें करूंक भुरग्यांक शिकयता. आवय बापायची जबाबदारी भुरग्यांक बाबार्थान वाडोवंक. द पेरेंट्स आर द फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट एड्युकेटर्स ऑफ देर चिल्ड्रन. आवय बापूय जावन आसा पयली गुरू मेस्त्री आपल्या भुरग्यांची. आनी म्हणटकूच ही व्हडली जबाबदारी आपल्या आवय बापायक आपल्या भुरग्या वाटेन आसा. आनी म्हणटकूच ही जबाबदारी आवय बापायन पाळूंक जाय. आनी दुसरी म्हणल्यार आमी भुरग्यांक संबंद जोडूंक शिकयता. सोशल रिलेशनशीप म्हणल्यार दुसरी बाजू, दुसऱ्या कोणें बरे भाशेन वागोवंक जाय, बरे भाशेन जियोंक जाय. मागीर दुसरी आमची तत्वां आसाय, स्वतान उलोवंक, स्वतान जियोंक जाय. मागीर स्वताक नीत आहा, मागीर नितीन भुरग्यांक वाडोवपाक जाय. हे भाशेन हे जबाबदारी आसात आवय बापायन आपल्या भुरग्या वाटेन ते सांबाळोवपाची गरज आसा. इश्टानो, एक फावट हूंय एक आवय आपल्या 1.5 वर्साच्या भुरग्याक घेवन इगोर्जेक मिसाक गेली. आनी इगोर्जेन मीस सोंपल्या उपरांत हे आवयन आपल्या भुरग्याक प्रेयर रुमान घेवन गेली. प्रेयर रुमान आनी प्रेयर रुमान घेवन गेली तेन्ना आवयन कितें केलें काय, आवय दिमी घातली. दिमयेर पडली आवय. भुरग्यान हूंय मांयक पयलें, मांय दिमयेर आसा ती, हो भुरगोय आपुणूय दिमयेर बसलो. आनी उपरांत हूंय आवयन कितें केलें, आवयन खुर्साची कुरू काडली. आनी भुरग्यांक पयलें मांय कितें खुर्साची अशी काडल्या ती, आनी भुरग्यांक आपल्यानूय बेश्टे अशे हात भोंवडायले. उपरांत आवयन आपले हात जोडले आनी भुरग्यांक पयलें आपले आवयन हात जोडले ते आपल्यानूय हात पवडले. उपरांत आवयन जेजूक पवित्र संस्कारान आसलेल्या जेजूक मान बागावून नमस्कार केली.
भुरग्यांक पयले आपल्या आवयन मान बागयल्या ती आपणेनूय मान बागयली. उपरांत आवयन दोळे बंद केले आनी बंद करून आवयन आपले मागणे सुरू केले आनी मागणे करता आसतना आवयचें हूंय वोंट हालोवंक लागलें. भुरग्यांक पयलें हूंय आवयचें वोंट हालता तें आनी आपुणूय वोंट हालोवंक लागलो. इश्टानो, हे आवयन आपल्या भुरग्याक एक बाबार्थाची देख दिली. म्हणल्यार आपल्या भुरग्याक कांय सांगूंक ना. बाबा दिमी घाल, जेजू आसा, हात जोड, खुर्साची कुरू काड, जेजूक नमस्कार कर. 1.5 वर्साचो भुरगो आवयन भुरग्याक कांय सांगलें ना, पूण भुरग्यान आवयची देख घेतली आनी सगळें आवयन जें कितें केलें आपणें केलें. इश्टानो, आयच्या काळार भुरग्यांक नमुणे जाय, मॉडल्स जाय, मॉडल्स ऑफ फेथ आनी बाबाक आकारपी जाय. आनी भुरगीं जेन्ना आवय बापायक पळयतात ती शिकतात. दे ऑब्जर्व देयर पेरंट्स मायन्यूटली इन डिटेल. आनी म्हणटकूच आमी जेन्ना भुरग्यांक बरें उलयता, भुरग्यां वयल्यार बरें उलयता, बरें सांगता, दे पिक अप एवरीथींग, दे पिक अप आवर वर्ड्स. आमची उतरां ती शिकतात. आमी तर गाडयो मारता, भुरगीं गाडयो मारतलीं. आमी तर फोटी मारता, भुरगीं फोटी मारूंक शिकतलीं. एक फावट हूंय एक बापूय आसलो आनी ताका रीण आसलें फारीक करपाक. आनी ताणें त्या मनशाक पयलो हूंय भितर जावन तो मनीस येता तो रीण मागपाक. आनी हूंय बापायन त्या भुरग्याक सांगलें, बाबा ताका सांग घरा लागीं डॅडी ना म्हणून. आनी हूंय जेन्ना दाराचें उगड्यार दारार मारलें हूंय दार उक्तें केलें भुरग्यान. आनी भुरग्यान ताका सांगलें, म्हाका डॅडीन सांगलां तुका सांग म्हणून, आपूण घरा ना म्हणून. आनी इश्टानो, कोण फटवलो काय, कोण चुकलो काय. सो हे भाशेन इश्टानो भुरगीं म्हणटा ती इनोसेंट. तर आमी तर भुरग्यांक कितें शिकयता, भुरगीं शिकतात सारकीं. आमी तर भुरग्यांक कांयच शिकयना, आमी तर भुरग्यांक कारेंच करिना आतांच. हें करेक्शन म्हणटा तें वस्त खूब डिफिकल्ट आनी पूण गरजेची वस्त. आमी जाणा आमच्या भुरग्यांक आमी आतांच कारेंत करूंक जाय. आमी जाणा एक धाकटोसो रोंपो जो मातये भितर आसता तो आमी काडलो जाल्यार रोखडोच उमकळटा. पूण तोच रोंपो तर एक व्हडलें झाड जालें उपरांत तेंय ना आमच्या हातीन, घोट जाता झाड तें. तेच भाशेन भुरगीं आसतना तांच्यो वायट संवयो, तांकां जर वायट उतरां उलोवपाची, मागीर झगडपाची वो गाळयो मारपाची संवय जाल्या जाल्यार आमी भुरगींच आसतना कारेंत करूंक जाय. भुरगेंचपणान आमी तांचो फुडार आकारूंक जाय. आनी जेन्ना आमी जर आकार ना तांचो फुडार भुरगेंचपणान, मागीर भुरगीं कितें जातलीं तें आमी नोको. सो फॉर्मेशन भुरग्याचें खूब गरजेचें. जावं तें ह्युमन फॉर्मेशन, जावं तें स्पिरिच्युअल फॉर्मेशन, जावं तें सोशल फॉर्मेशन. सो हे सगळे तरेचें फॉर्मेशन इश्टानो भुरग्यांक गरजेचें. जावं तें तांकां वॅल्यूज दिवंक जाय, तत्वां आमी तांकां दिवंक जाय. तत्वां वरवीं आमचीं भुरगीं जाणार जातात. आयज फकत आमकां जाय आमचीं भुरगीं सदांच फर्स्ट येयलीं, फर्स्ट इन एवरी फील्ड. वी वॉन्ट आवर चिल्ड्रन टू बी फर्स्ट. बरें आसा, बाबार्थाचे देखीन बाबार्थार फर्स्ट येवंक जाय, बरी देखीन फर्स्ट येवंक जाय. होवूय आमचो हुस्को आसूंक जाय आमच्या भुरग्यां वाटेन. इश्टानो, जेजू जाणा आसलो आपूण स्वर्गार वेतकूच ह्या प्रेशीस एक सुरे पडटले, ते भियेतले आनी हे पासत जेजू तांकां पवित्र आत्मो भासायता. हे देणे तांकां फावो करता पवित्र आत्म्याचे देण्याचे. आनी इश्टानो, आमकां क्रिस्ती बाबार्थ्यांक जायती पिडापीठ सोंसची पडटा. कित्या पासून काय,
the persecutors do not accept Christ and his teachings. जे आमकां पिडापीट दितात ते जेसूक आनी ताचे शिकवणेक मानून घेनात. हे पासत आनी ते पासत आमकां पवित्र आत्मो दिल्लो आसा. पवित्र आत्मेची गोठायेन आमी क्रिस्ती बाबार्थ जियोंक आनी क्रिस्ती बाबार्थाक आमी गोवायकी दिवंक जावं आमच्या कोश्टांच्या वेळार आनी मरणाक लेगून आमकां कोण मागता तेन्ना जिवीशी पासून ही आमी गोवायकी दिवंक क्रिस्ती बाबार्थाची हो आमकां पवित्र आत्मो दिल्लो आसा. क्रिस्तानो हो पवित्र आत्मो सदांच आमचे सोबे आसा. तो आमकां राखता, तो आमकां सांबाळटा, तो आमचे बरोबर आसा. हो शारोती तो आमी सदांच त्या पवित्र आत्म्याक उक्ती रावया. आमच्या मागण्यांतल्यान त्या पवित्र आत्म्याक उक्ती रावया. आनी जे तो कितें आमकां शिकयता, सुचयता, ती स्फूर्ती दिता ते आमी आपणावया आनी जेजूची आमी नीस गोवाय जावया. आयज हेच देणें आमकां सगळ्यांक फावो कर म्हणून हे दिसाची भेटेन मागुया. सगळीं उबी रावया. जेसू म्हणटा माग तुका मेवतलें, दारार मार दार उगडटलें, सोद तुका गावतलें. ह्या जेजूच्या उतराचेर बाबार धरून आमच्यो गरजो आमची मागणी बापा मुखार घालुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यां खातीर पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी भुरग्यां सगळें आपलो खेरीत हुस्को दाखोवन आनी ती देवा आनी मनशां मुखार वाडत वचूंक तांकां सगळो आदार दिल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमच्या सरकारी कारभाऱ्यांनी भुरग्यांक गरज ती सुरक्षा दिवंक आनी भुरग्यांच्या फायद्याक आसात तसले बरे कायदे काडूंक देवा लागीं मागुया. भुरग्यांक चोलमाक हाडूंक इकरोज मातेची शिकवण आसा ती आवय बापायन सदां उखलून दवरूंक आनी ताचे पोरमोणे सगळ्यांनी चलोवंक देवा लागीं मागुया. मोगाचो संतोष भुरग्यांक चोलमाक हाडूंक आनी वाडोवंक वावुरता त्या सगळ्या आवय बापायचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक आनी तांणी आपल्या हुस्क्यान भरूंक भुरग्यांक देव मोगान वाडोवंक सगळो आदार दिल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया.
सुर्गींच्या बापा, ह्या आमच्यो गरजो तुज्या मुखार दवरल्यात. हे सगळ्या गरजां वरवीं आमचो घराबो पवित्र कर, पाग्योत कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं मोच्या बाबा भयणीनो, मोच्या आनी तुमचें बलिदान सोर बोदवेदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकानी मोयले आमच्या आनी पुण्य सभेच्या आदामाक सर्वेस कोर मानून घेऊ. कोणवळ्या बापा, भाग्यो दंगवर मारये देवाचे मातेचो उगडास करून आमची मागणी आनी देणी तुजे मुखार आमी घालता. तांचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल आनी आमचे सुर्गींचे आवयचे मजतीन आमच्या दिसा दिसाच्या जिवितांत आमी तुका मानवशी कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवीन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची कालसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर बोदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्व थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. फातिमा सायबिणीक आमी नमन करतना एका ताळेन आमी तुका वाखाणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगडटा. आपल्या अंकवारपणाची ओडवी सांबाळून पवित्र आत्मेचे कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी, ताचे उदिशी देवदूत आनी सुर्गींचो सगळो दोलबार तुजी तोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे समाधी आमचेय ताणें मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. स्वर्ग आनी संवसार पावला तुज्या वैभवांत. ओ स्वर्गे तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नामे येता सोय. ओ स्वर्गे तुका सोय सोय. बापा कोरोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सुसूंक वयचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो.
तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हातले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कलराचें हें रगत, पातकांचे बोगसोडे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारोवतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूढ पोर गोठुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समोर दिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बाबा, फिलीप नरी आमच्या गवळी बाबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका पृथ्वीभोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामण पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अकवार मारे देवाचे माय सांगाती तिच्या पोती भाग्योन सुसे भाग्योन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्वोन्मेदार बापा सर्वंदनारी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमी सगळीं आमच्या बापाच्यो आज्ञा सांबाळून सदांच बापाची खोशी करून आमी सगळे आमच्या बापाक उलो मारया. आमच्या बापा, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राय आमकां येवं, तुजे खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो गिराय तशें आमची बदला भरोस आनी आमकां धर्मी पळोवंक दिवं नाका. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदाराक जेजू क्रिस्ताचे येण्यान आमी बोर वर्षान वत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय
पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे परबोडे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी रासवट चोवयताय सासणाच्या सासणाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक जेजूची शांती दिया. देवाचे श्री संसाराचे पाप काटले आमची पापखोर देवाचे श्री संसाराचे पाप काटले आमची पापखोर देवाचे श्री संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटाली शेळेच्या जेवणाक आपयल्यार ते आमी सगळीं सुवाती. प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा भाग्यवंत अंकवार मारी देवाचे मातेचे उगडासात आमी तुका भेटयता त्या संस्कारान तुवें आमकां आत्मीक बसवण दिलाय. ह्या बसवणाचे गोठायेन आमचे माय वरी तुजी खोशी पाडून स्वर्गार तुजी सासणाची सोडवण भोगूंक आमी तयार जावं हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन आमेन. इश्टानो सोयीक घेता फादर जुजेक देव बरें करूं म्हणून ताणें आमकां एक आमंत्रण दिलें ह्या नव्यानाक आनी आमी देव बरें करूं म्हणटा ताका ताचेर आनी ताच्या पातकुराचेर जोगदीशाचेर आमी भरपूर देवाचो आशिर्वाद मागता. देवान तांकां दोगांयकूय सायबीणमाचे मजतीन राखूं आनी सांबाळूं आनी तांचे कौडीक वावराचेर साबार आशिर्वाद घालूं. देवान तुमचेरूय तुमच्या भुरग्या बाळांचेर तुमच्या घोडाब्याचेर जायती बेसावां घालूं हें आमचें मागणें. सगळ्यांक देव बरें करूं. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवेदार देव बाब
आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून येयात जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा. मागणें फातिमा साहेबीन उजवाट्या फात्या पडी तूं एका भुरग्याक पडली फातिमा गांवांत तूं तुजें दर्शन संवसाराचेर लोळ्ळी मागून आमकां सोडून एकठांय जालोल्या तिच्या पुता धुवांची गांवची पातळीची नदर आमचेर आसताले आमच्या गांवचे श्रीगुरूची तुका सगळ्या वायटाक मेळटली रुळून आमची पातां पालोवंक आमची झगडी झुजां पयसावंक आमच्यो दुस्वारकायो सोडून आमच्यो वांगड्यो वांटो स्वता उतरावन आमी उडोवंक सेवे खातीर आमी जियोंक आमचे गोलाबे शांतीन भरून तुजो आसरो आमकां मेळूं तुज्या पुताक गोवान घेवंक बापाची भुरगीं जावं मागोन घे सोर मोगाळ माये देव जिवन बोलले गाळावे भोगूंक पावूंक तुज काळजाचे आवडे आशिर्वाद बा
आमेन. फातिमा साहेबीण आमचे पासत विनोदी कर. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बाबा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी फातिमा साहेबीण मायचे विनवणेन एकजणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. देवाचो आदार आसूं आमचे ताय सदां काल.